हॅलो गायज, क्विट अपडेट दिवपा आयिल्लो हय. आयज सकाळच्यान 4 सायरन लागलेले वाजपाक, 4 ते चालूच आसलेले सायरन वाजपाक. आणि आयज अटॅकूय खूप जाल्ले. पूण आमची क्विट आर्मी आसा न्हू, तेंच्यांनी सगळे जे अटॅक जाल्ले न्हू, जे ड्रोन्स आशिल्ले न्हू, ते सगळे मारून उडयले. येस, सारकें आयकले तुमी. आनी खंयसरूय आजून इतली कॅज्युअलिटी कांय हें जावंक ना, प्रॉब्लम जावंक ना, जे कोणाकूय अशें त्रास जावंक ना. मिन्स खंय खंय मेन हेतू रेजिडेन्शियल एरियान आजुनूय कांय प्रॉब्लम जावंक ना. सगळें सुरळीत चालू आहा. जे आमी रेग्युलर लायफ जी आतां तशेंच हें पळय फाटल्यान पळयता ना, पळय गर्दी पळय कशी आहा लोकांची. आजुनूय लोक सगळे शॉपिंग करता, सगळें करता. आनी गोवोरमेंटान क्विट गोवोरमेंटान न्हू, जर समज चड जालें, समज कोणाक अशें प्रॉब्लम जालो जाल्यार शटरूय तेंच्यांनी ओपन केले. न्यू हांवें ते हेतूर घातले तुमकां, म्हाज्या पोस्टार घातलेली आसा. जे कोणाकूय समज अशें जालें, कितें समज चड प्रॉब्लम जालो, कोणाकूय रावपा त्रास जाले न्हू, जाल्यार थंय वचोन तांकां शटर घेवपाक शकता. ते वचोन हांवें सगळे घातलेले, पोस्ट केल्लो आसा. तुमी वचोन म्हाज्या पोस्टार पळया. यस. आनी हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार कितें, हांव म्हाज्या फॉलका खातीर व्हिडिओ काडना. हो म्हाका कितें व्ह्यूज जाय, हें जाय म्हणून व्हिडिओ काडना. हांव म्हाज्या फॅमिली खातीर काडटा. कित्याक लोकांक खूब जाण म्हणटा तूं पयलीं थंय हें कर, हांगासर रावन काडटा, भायर भोंव. हांगा भायर भोंवपा मेळना सद्याक, खंय वचपा मेळना. कित्याक वयता थंय पुलीस आसता, चॅकींग चालू आहा. म्हणून चड विनाकारण तुका हांगा भोंवपाक तुका गरजूच ना. हांव रिपोर्टरूय न्हू, कितें बाबा म्हाजें कार्ड दाखयता म्हणून हांगा थंय भोंवतलो म्हणून. म्हाका कितें जाता तितलें हांव दाखयता आनी म्हाका कितें खबर आसा तितलेंच हांव सांगता तुमकां. तेज्या वयर कांय सांगना तुमकां. कित्याक हांगासर कुवेट गव्हर्मेंट आमकां सद्या सेफ दवरला. आनी जी मिलिटरी आहा न्हू, कुवेट मिलिटरी, तेंच्यांनी खरेंच आमकां खूब म्हटल्यार खुबूच सपोर्ट केल्लो आसा. आनी बरें, इतलो भंय ना आमकां सद्या. हय. आनी कोणी समज फोन बी करून हांव टेन्शन घेयनाका तुमकां. सद्या सिच्युएशनूय अशें आसा कितें एक जाग्यार रेंजूय आसपा ना, एक जाग्यार रेंजूय आसतली. तसो प्रॉब्लम जावपा शकता. हेज्या मुखार खबर ना आतां रेंज इंटरनेटूय वयतलें ना वयतलें कांय खबर ना अजुनूय. सद्या जाल्यार ओके आसा, कांय प्रॉब्लम ना. ओके. थँक्यू सगळ्यांक. कित्याक हांव अपडेट दिता ती लोक पळयता, मातशें हें जाता, तेंची फॅमिली मातशी थार जाता. म्हाका खूब जाणांनी फोनूय केले. ओके. तर चल मागीर पळयता कितें आनी अपडेट मेळत जाल्यार दिता तुमकां. ओके. थँक्यू.